पहलगाम अटॅक इन काश्मीर ताजेर खुबशे प्रोटेस्ट जाता इंडियन आनी तुमचे तेजेर कितें सांगतले? पळय कितें आसा आयज टॅररिस्ट जे आसा ते इंडियन घुसोन पहलगामान घुसोन काश्मीराच्या एक सामके क्लोज बाय विसिनिटी ऑलमोस्ट 150 to 200 किलोमिटर एरियाच्या विसिनिटीन एक अटॅक जाता। आतां हो अटॅक कसो जाला, कितें जाला आनी अजून पर्यंत तें मेळोंक ना। आतां अजून पर्यंत तेंचो सर्च चालू आसा। सर्च केन्ना काबार जातलो तें खबर ना, पण एक पयलू सांगूंक सोदता की जितले जे ह्या अटॅकाचे सफरर्स आसा तांकां अटॅक करून तांकां मारून उडयल्ले आसा, जावं कोण शहीद आमचे जितले शहीद जाल्ले आसा तेंच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या कुटुंबाक खंय ना खंय आमी कॉन्डोलन्स दिता पयलू म्हणजे। आनी तेंच्या जी फॅमिली आयज खंय सामकी दुकान आसा, कित्याक कितलेच जाण ट्युरिस्ट आसले ते ट्युरिस्ट म्हणून गेल्ले पळोवपाक गेल्ले आनी एक हॅपी मुवमेंट आसलो तो खंय ना खंय सॅड मुवमेंट जालो आनी आख्खे इंडियन आयज तो सॅड मुवमेंट जाल्लो आसा। हेंचेर जो एक्शन आसा तो एक्शन तुरंत जावपाक जाय, अजून पर्यंत तो जाल्लो ना। कित्याक जाल्लो ना आनी कशें येयल्या हेजी इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय, कोण कारणीभूत आसा हांकां भितर हाडून घेवपाक आनी हेंच्यांनी अटॅक करपाक। कित्याक इतलें इजी ना तें ऑलमोस्ट 200 किलोमिटर डिस्टन्साचेर येवन अटॅक करपाचो। आनी अशें बाकीचे आमचे कंट्रीन खंय खंय अशें आसूंक शकता हेजेरूय नजर दवरपाची गरज आसा। आतां हाय एंड मिटींग जाता म्हणटा, हेज्या पयलू पासून आमी सांगलेलें की गोंयान बांगलादेशी आसा, बाकीचे आसा, सो पाकिस्तानी पासून आसपाक शकता। सो ही गोंयची पासून सिच्युएशन आमी पळोवपाक जाय, कित्याक आमकां रोहिंग्या हेच्या पयलीं गावल्ले आसा आनी ते धमक्यो पासून आमकां दिता। सो अशें समज जालें हेच्या पयलीं आमी ज्यो कंप्लेन्स आसा ह्यो पावयल्ल्यो, कशे स्लम्सांनी भितर रावता काय कोणाक काय कळना, आमकां पासून भितर वचपाक सारकें डेंजर दिसता कित्याक कोण कितें करीत हेजो नेम ना। सो हें आतां सरकार आतां जागृत जाता म्हणटा आमी परत व्हेरिफिकेशन करतले आनी कितें करतले, बट हेच्या पयलू कित्याक हें करिना? अटॅक जायसर रावता काय कितें हो एक प्रश्न जाता। आनी अशें जावपाक जायना, टॅररिस्टाक अगेन्स्ट फायट करपाक जाय। ती खंयचीय कंट्री आसूं, पाकिस्तान आसूं, बांगलादेश आसूं, चायना आसूं, टॅररिजमाक कोण सपोर्ट करता तेंचे अगेन्स्ट फायट करपाची गरज आसा आनी हेंकां धडो शिकोवपाची गरज आसा। हे कोणूय टॅररिस्ट आसा तांकां धडो शिकोवपाक जाय, तांकां जाग्यार हाडपाक जाय।